मोगळा सुम्या आम्ही परत तुझ्या पांया आमकां समर्पण दिवन येता हांव तुजें प्रेजन्स पवित्रत्म्या मुखांतर आमी आसल्या जाग्यांनी आनी हांगासर ह्या माध्यमांती सुम्या आसूंक आनी सक्कड आमची स्टडी तुका मेसोवचे रितीन आमच्या तोंडांची उतरां काळजाचें ध्यान तुज्या उगडापणांत पवित्रत्म्या तें जावच्याक आमची स्टडी तुका तुज्या उगडापणांत ती येवच्याक तूं कितें सांगूंक आशेताय आमकां तें आयकोवचें कान आमचें तें आसूं समजोवचें काळीज आमचें तें आसूं आनी एक विधेयपण चड आमच्या जिवितांत तें दिसून येवंक आमी तुज्या लागीं कृपा विचारता आनी आमचें इंटेंशन तुका आमी सांगता सुम्या विधेय जावंक आमी आशेता वाडावळ पळोवंक आमी आशेता तुका कितें सक्कड करूंक आसा की तें सक्कड जावच्याक आमकां समर्पण दिता ह्या वेळाचेर पवित्रत्म्या तुका हांगासर स्वागत म्हणटा तूं सामका चलय तूं सामका शिकय मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. ओके, एनलार्ज द प्लेस ऑफ युअर टेंट त्या विशयांत संदेश हांवें दिल्लो ते मुखारसून व्हरोंक हांव आशेतां आनी ताच्या विशयांत थोडी सतां आमी थंयसर पळोवंक जायनातली सडीत गुंडायेन वचोंक म्हजी आशा जावन आसा आनी हांव पातयेतां हें एक उतार देवान सभेक दिवचें आमकां प्रत्येक तरान दिवचें जावन आसा आनी एका लेखान हांव सांगूंक आशेतां वर्साच्या सुरवेर हें उतार हेजें आसलें आमकां वर्साच्या सुरवेर हांव म्हळ्यार हें एक दर्शन आमचें एक दर्शनाक संबंद जाल्लें उतार म्हूण हांव पातयेतां ए प्रॉफेटीक वर्ड ए डायरेक्शनल वर्ड आमी कितें करूंक जाय आनी देव कितें करूंक आशेता तें आमकां सांगता आसा तो आनी तो करता आसतना आमी कितें करूंक आसा तें आमी केल्यार मात्र तो कितें करूंक आशेता तें तो करता तें एक उतार आमकां स्पश्ट जावच्या खातीर आनी जावंक पुरो म्हज्या ह्या फुडां वर्साच्या अखेर पर्यंत ह्या एका संदेशाचेर ह्या एका देवाच्या त्या डायरेक्शनाचेर आसूंक हांव म्हजे प्रयत्न जावन आसा आनी देव आमकां सगळ्यांकी हेर सेवकांकी त्याच रितीन देव आमकां चलयतलो आनी आमकां आमचे थंय आमचे मुखांतर आनी सभेंत एक व्हरतें काम सगळ्यांच्या सहकारान सगळ्यांच्या एकवटान सगळ्यांच्या प्रयत्नान सगळ्यांच्या समर्पणान देव करतलो म्हणली म्हजी पातयेनी जावन आसा. ओके, देखून एका नव्या रितीन देवाक एक समर्पण करून आमकां कितें आमी पळोवंक शकनातलें तें पळोवच्या खातीर सोम्या हर एक तें कितें आमी करूंक आसा तें करूंक आमी प्रयत्न करतले आमी समर्पण दितले तुज्या ताळो आयकूंक तुजी खुशी समजोवंक आमी पेसाडटले आनी आमी विधेय जातले फकत आयकून रावची ना बगार आमी हर एक करतले म्हूण तें एक बसावणें आमचें जावन आसा. ओके, सो आयजाया 54 वर्स 2 and 3 परत एक पटी वाचूंक हांव आशेतां आनी तें वाचून त्या विशयांत आमी एक अध्ययन विंगड थोडे पटी सवालां विचारन थोडे पटी आमी प्रोब करन कितें आमी करूंक जाय देवा सांगाता मेळोन पवित्रत्म्या सांगाता मेळोन कितें आमी करूंक जाय मागणें मात्र करचें न्ही मागणें करीत आसतना हेर कितें आमी करूंक जाय तें सक्कड करूंक आमची आशा जावन आसा. ओके, आमकां वाडोवंक जायचें आमकां देवाची खुशी करूंक जाय सो आमी परतून एक पटी तें पळया आयजाया 54 वर्सेस 2 and 3 तुज्या तंबाची सुवात रुंद कर तुज्या निवासाचे पडदे विस्तार फाटी फुडें पळय नाका तुज्यो दोरयो लांब कर आनी तुजे कुंटे घट कर कित्याक तूं दाव्याक आनी उजव्याक विस्तारतली तुजी संतत राष्ट्रां आपणास अधीन हाडटली आनी पाड पडलेल्या शहरांनी वस्ती करतली. ओके, मुखार आमकां वाशेत पूण 2 आणि 3 प्रत्येक तरान ताचेर आमी गमन दिवचें जावन आसा. ओके, सो
देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा काल नेट ब्रेकिंग ब्लेसिंग नेट ब्रेकिंग आमच्या संसारी संगतीनी नाही आत्मीक रितीन चड पूण संसारी आशिर्वादांनी सयत देव आमकां तें दिता म्हणलें देवाचें तें एक बसावणें ते थंयतावन आमी ह्या वाटेन चलोवन आयल्या ह्या एका देवाच्या एका चलोवणेंत देवाच्या उगडापणांत देवाच्या उतरांत प्रोग्रेसीव रेवलेशन प्रोग्रेसीव डायरेक्शनल देव कितें गे आमकां सांगूंक आसा आनी मुखारी सांगतलो आनी आमी आशेवन मुखार वचोंक आसतना देव चडीत आमकां कळीत करतलो. सो पेद्रून थंयसर दोण दिल्ली आमी पळयता. पेद्रून ताची दोण सोम्याक दिली. ताचें कितें कसब ताचें कितें एक काम जावन आसलें तातूंत हेळिल्लो तो ताच्या सांगाता आनी तातूंत तो चलवत आसतना जेजू थंयसर येता. रातभर तांकां मासली मेळना तांकां. जेजू येता आसतना थकिल्लो पेद्रू ताका आपली दोण ताका तो समर्पण दिता. ताच्या उपयोगाक ताका समर्पण दिता आनी तोय थंयसर बसता. ताचे हर एक कुडीचे विश्व ताका सांगता तूं वच आनी रेस्ट कर म्हूण सांगून पूण तरी तो थंयसर रावता. ओके. सो हांवें थंयसर बायबलान सांगनासलें पूण दॅट इज अंडरस्टूड आमकां कळटा. ओके. रातभर थंयसर वावंट काडून थकोन आसून घरा वचून एक न्हिदोंक म्हूण सांगून ते जाळां धुवन आसतना जेजू थंयसर येता. लोकां जमोन दुसरो कुडसोता आनी तांचे त्या लोकां जम्याक शिकोवन दिवचे खातीर जेजू केदाळे लोकां जम्या खातीर हेरां खातीर चिंतचो तांकां देवाच्या राजांत हाडूंक आशेवचो तांकां देवाचे उतार जीव दिवचे उतार वाट दाखोवचें उतार उजवाड दिवचें उतार तांकां सुटका दिवचें उतार तांकां दिवच्याक आशेवचो जेजू पेद्रूच्या दोणीचेर येता आनी तें थंयतावन उतार तो परगट करता आनी पेद्रू थंयसर बसोन हें सकट तो आयकता ओके. सो कितेंय घडटा म्हूण ताणें चिंतूं ना पूण ताणें चिंतूंक नातलें तसलें एक अजाप स्वामी ताचे पासून करता. ताच्या त्या समर्पणाक ताणें ताची दोण जेजूक दिल्ले वरवीं ताचो वेळ जेजूक दिल्ले वरवीं ताच्या पुरासतानेचो सॅक्रिफीस आनी थंय कर्ण थंयसर राखून रावल्ले बरी जेजूक मान ताणें दिल्ले वरवीं जेजू कितें करता ताच्या त्या समर्पणाक ताच्या ताणें कितें पुरा दिलें गी जेजूक सॅक्रिफीस ताणें केलो गी ताका इनाम जावन जेजू कितें करता ती ताची शिकोवन जाल्ले तक्षण. ओके. तो दोणीचेर आयले तक्षण अजाप करना पूण तो थंयसर शिकोवन दिता. शिकोवन काबार करतस तो सांगता पेद्रू तुजें जाळ थंयसर मुखार थंयसर तूं घाल आनी तुका मासली मेळटली आनी मासली मेळटा थंयसर अजाप जावचें आमी पळयता. सो जाळ पिंचे तसलें एक अजाप आमी केदाळा आमकांच समर्पण दिता. सभा जावन कुटाम जावन आमकां कितें देवान दिलां तें ताच्या सेवेक आमी दिता आसतना ताका समर्पण दिता आसतना ताचे खुशे खातीर ताची खुशी जावचे खातीर तो कितें ताच्या राजन तावन लोकांक आशिर्वाद जावन कितें ताचे उतार हाडूंक ताका कितें करूंक जाय तें करूंक आमी समर्पण दिता आसतना आमी ताचेर राखून रावता आसतना त्या दाळा आमकां एक अजाप थंयसर जाळां पिंचे तसलें आशिर्वाद थंयसर राखून आसा म्हणलें एक आमकां तें देव कळीत करता. जेजू आमकां ताच्या उतरांत आमकां कळीत करता. ओके. ताच्या उपरांत आमी मुखार सून वता आसतना आमी पावल्या त्या जाग्याचेर त्या स्त्रियां विशांत त्या स्त्रियो त्यो आपल्या भुरग्यां खातीर झुजच्यो स्त्रियो आवयांच्या दिसा मदर्स डे आमी त्या दिसा सोमी आमचे कडेन उलयली आपल्या भुरग्यां खातीर झुजची मागण्यांत रावची तें देवान एक काम करता पर्यंत तें काम जावचे खातीर झुजची सॅक्रिफीस करची देवाचो ताळो आयकूंक देवाची खुशी समजोवंक देवान ब्लेस करता म्हणसर सोडनासतना रावची ती तांच्या भुरग्यांक व्हड एक आशिर्वाद जातात.
भुरग्यांक एक नवें जिवीत हाडूंक करतात, तांकां मेल्ल्यान तावन फाटीं घेवंक शकतात. वांज आशिल्ल्यो स्त्रियो अजाप थंयसर पळोवंक शकतात म्हणलें तें आमी सत पळय. ओके, सो तें सकट बॅकग्रावंडांत घेवन आनी इवन जाहीर थंयसर ते जेजूक सोदून येवन जेजूक समर्पण दिवन ताच्या उतराचेर पातयेनी दवरून, ओके, जेजू कितें सांगता तें करूंक शकता म्हणलें तें पातयेवन ताच्या त्या वेळाक ताणें अजाप करच्या त्या वेळाक राखून रावल्ली हर एकली ती थंयसर जैतेवंत जाली. आशिर्वाद घेवन ती फाटीं गेली, हिलींग घेवन फाटीं गेली, तांच्या मेल्ल्या भुरग्यांक जिवंत फाटीं व्हरून गेली. गुलामपणाक वसोंक आशिल्ल्या भुरग्यांक तांकां सुटोवंक थंयसर साध्य जालें. ओके, सो विंगड स्त्रियां विशांत आमी त्या पळयलें. ओके, एक जारेफताची स्त्री, तिणें तिचे कडेन कितें आसलें तें पयलें दिलें. ओके, ती आनी एक स्त्री एलिशाक ती तिच्या भुरग्यां विशांत ती तिचे कडेन येवन एलिशा कडेन येवन सांगता आसतना तुजे कडेन कितें आसा तें आसलें तें दुसऱ्या आयदनांनी वतूंक ती फुडें सरता. तिचे कडेन आसलें तें ओतता ती. ओके, सो आमचे कडेन आसलें तें देवाक आमी दिता आसतना देव व्हरतें अजाप करूंक शकता. ताचें तें जाळां पिंचे तसलें आशिर्वाद थंयसर हर एकल्याक तसलें मेळचें आमी पळयता. ओके, जारेफताची स्त्री तिचे कडेन आसलें तें थोडें इल्लेशें पीठ आनी इल्लेशें तेल आसलें तें पयलें एलियाक तें खाण जावन दिता आसतना देवाच्या कुशेक सरी जावन देवाच्या उतराक सरी जावन देव कितें करूंक आसा ताका समर्पण जावन देवाच्या सेवकाच्या उतराक पाळो दिवन तिणें करता आसतना देव थंयसर व्हरतें अजाप करता आनी सांगता दुकोळ तो सगळो मुग्दोन वेता पर्यंत तांतलें पीठ मुग्दोवचें ना, तेल मुग्दोवचें ना आनी तशेंच जालें. जाळां पिंचे आशिर्वाद थंयसर आयिल्लें आमी पळयता. उपरांत शुनामाच्या स्त्रिये विशांत आमी पळयलें. एलिशा मुखांत तिचे थंय तें व्हरतें अजाप जावचें. ती कितें करता हो एकलो देवाचो सेवक हांगासर आसा ताचे खातीर आमी एक कूड बांदून ताका एक हांगासर रावचें बरी, ताका विशेव घेवंक साध्य जावचें बरी, ताका खाण पिवण दिवन. ओके, साध्य नातल्या त्या घडये प्रायस्त जावन आशिल्ल्या तिचो गोव प्रायस्त जावन आसतना भुरगीं जातात म्हणलें तें एक साध्य नातल्या त्या घडये देव थंयसर कितें करता व्हरतें अजाप करता, एक आशिर्वाद जावन भुरग्याक दिता आनी त्या भुरग्याक मेल्ल्यांतले फाटीं ती घेता. जारेफताची स्त्री मेल्ल्या पुताक फाटीं घेता. हें सकट कित्याक आमी सांगचें म्हळ्यार आमचो सोमी ताचो तो गूण आजूय बदलोंक ना. आमचे विशयान सकट जाणा आमी ते एल्पेराजीम करतार आमकां देवान ते दिलें. आमच्या कॉन्फरन्सांत हांव हांगासर फाटीं येता आसता. सो तें सकट आमी आमच्या मोतीन दवरून कितें देव करतें आसा एक जर्नल आमी दवरता जाल्यार आमकां मस्तू एक कृपा आनी आशिर्वाद उत्तेजन आमकां जातलें. ओके, आमी देव कितें प्रोग्रेसिवली आमकां सांगतें आसा तें आमी उडास दवरून जाल्यार बरोवन दवरून जाल्यार डेट वायज बरोवन दवरून जाल्यार हप्ते वायज बरोवन दवरून जाल्यार म्हयने वायज बरोवन दवरून जाल्यार मुखल्या ह्या वर्साच्या अखेरेक ताचे उपरांत एक व्हरतें आशिर्वाद पातयेंत देव आमकां दिवचो आसा. ओके, सो हे सकट एक प्रोग्रेसीव देव आमचे कडेन उलोवन आमकां उत्तेजन करतें आसा. देव कितें करूंक आसा की तें आमकां सांगतें आसा. देखून आमी तें घेवच्या खातीर आमी तें आमच्या काळजांत रोमोवन काळजांत पाळां रोमचे भाशेन तें दुस्मानान काडून व्हरनातले भाशेन आमकां थोडे फावटी विसरता न्हय, आमकां डिस्करेज जाता आसता न्हय, आमी परत तें उडासा काडून आमच्या मागण्यांत उडासाना आमच्या ध्यानांत उडासान देवा कडेन आमचें तें एक उगडाप तें उसारणी करन आमी एकामेकाक उत्तेजन करन आमकां मुखार वचोंक देव आमकां सांगता म्हणली म्हजी पातयेनी जावन आसा. सो आज कितें आमी हें गुंडायक आमी वेता आसतना ओके आमी उडास दवरचें कोंकणी सभेक विस्तारसो वेळ आयलो. ओके,
सो कोंकणी सभेक विस्तारसो वेळ आयला देखून 54 ते कितें उतार तें सांगिल्लें हांव पात येता जानेवारींत आमकां तें मेळा जें आसलें जानेवारींत आमी उलयत जे आसले पूण आतां देव तें आमकां चडीत एक उत्तेजन करचे खातीर तें दिते आसता आसतना सो आमकां मुखार वचोंक एक एक्सायटमेंट आमच्या काळजांत तें आसूं बोवार्थ आमचें तें जागो जावचे खातीर समर्पण आमचें तें जागे जावचे खातीर एक अत्रेग आशा आमचें तें ती जागी जावचे खातीर आनी त्या आशेक सरी जावन एक शिस्तेन आमी ते देवाचे मुखामोळ सोदूनच आसूंक आनी कितें करीत आयले हांव आमी तें आणकी चड समर्पणान आणकी चड आशेन मागणें तें आणकी चड एक इफेक्टीव एक परिणामकारी जावन मुखार सून व्हरूंक आमच्या वेदीचेर तो आशेचो अत्रेग आसो समर्पण आसो देवाक लालेवचो देवाची संगती आमचे मदें गडाजय म्हणलें तसलो एक उजो तो ताका तें इंधन ताका तें फ्युएल ताका तें लांकूड ताका तें तेल आमी घालीत रावन तें मुखारसून व्हरूंक आमकां देव आपयता आनी विस्तारसो वेळ आमकां आयला म्हूण तो सांगता ओके विस्तारसो वेळ आयला दोरयो लांब करचो आनी कुंटे घट करचो वेळ आयला वाडावळेचो वेळ आयला आत्मीक संतत वाडचो वेळ आयला पूण आमी कितें करूंक आसा आमकां तो सांगता त्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या वचनांनी आमी पळोवचें जाल्यार देव सांगता तुवें कितें करूंक जाय तुवें तुजे पडदे विस्तारूंक जाय म्हणजे तुवें कितें करूंक जाय तुवें तुका तयार करी जाय विस्तारूंक ओके म्हाका उडास येता आमचो नातू तो येवचो आसा म्हूण सांगता आसतना आमकां ती खबर दितस म्हजी धूव आनी म्हजो जावय ते तयारी करूंक लागले ओके भुरगें येता म्हूण सांगता आसतना आवय बापाय ती तयाराय करतात सक्कड हर एका रितीन तयाराय करतात कूड तयार केले तांणी मस्त पुरा संगती तांणी परचेस केल्यो वस्तूना परचेस केली कूड तयार केलें ताका एक पाळण्या भाशेन सो हांगाच्या पाळण्या बरी न्ही स्लायटली डिफरंट पूण तसले सक्कड तांणी तयारी केली आमी थंय वसोंक हें जालें वसाशें जालें आनी आमी गेले कित्याक हें सांगचें हांवें कित्याक म्हळ्यार देर इज एन एक्सपेक्टन्सी एक नवें भुरगें जल्मता म्हूण सांगून आनी त्या भुरग्याक तयार जावचे खातीर हर एका रितीन तयार ती जाली घर तयार जालें ओके ती तयार जाली आमी तयार जालें सो देव कितें सांगता हांगासर तूं वर्स 3 सांगता कित्याक तूं दाव्याक आनी उजव्याक विस्तारतली तुजी संतत राष्ट्रां आपणा स्वाधीन हाडटली ओके सो देवाचे उतार म्हाका आयले ओके हांवें ह्या विशयान सांगलां परत थंयसर वचोंक म्हाका नाका देवाचे उतार म्हाका स्वस्थ रितीन आयले ओके सो अशें तूं कर कित्याक हें सक्कड तूं कर तुज्यो दोरयो तूं लांबय तुजे खुंटे तूं घट कर म्हाका म्हळ्यार आमच्या सभेक म्हण तो अर्थ आमकां जाय ओके सो आमच्या सभेक तो सांगते आसा हें हांव करूंक आसा करचार आसा आय एम अबाउट टू डू दीस हांव तें करचार आसा देखून तुवें तयार जावंक जाय कशें एका बाळशाक ह्या संवसारांत हाडूंक आवय बापूय ताची ती फस्ट टायम तें भुरगें येता आसतना एक एक्सायटमेंटान तयारी हर एका रितीची तयारी करतात ते आवय तयारी करता कितें करता ताका जाय जाल्लें काण तें करचे खातीर सारको विशय घेवन भुरग्याक कितेंच जाय नासलें बरी ते एक सक्कड जागृतकाय करचे बरी तशेंच देव सांगता आमकां देव कितें दिवंक आसा गी ताचे खातीर तें सारक्या रितीन तें घेवच्या खातीर वाडावळ आयिल्ली ती सांबाळून धरचे खातीर ओके वाडावळ जाल्ली सांबाळून धरचे खातीर आनी ती वाडावळ सारक्या रितीन आमी करच्या खातीर आमकांच आमी तयार करचें आमचें काळीज तयार करचें आमच्या मागण्यांत आमकांच तयार करचें आमच्या काळजांत आमी कितें पुरा करूंक आसा सॅक्रिफिसाक त्या खातीर आमी तयार करचें आमची घरां उक्तीं करूंक आमी तयार करचें आमचें काळीज उक्तें करूंक आमी तयार करचें आमी चड मोगांत वाडोवंक सोंसणिकायेंत वाडोवंक आमी सेवा करच्यांत वाडोवंक देव हें कित्याक सांगता कित्याक म्हळ्यार आमी तयार जावचे खातीर
हें सक्कड करच्या खातीर कितें पुरो सक्कड करीत देखून हांगासर ह्या उतरांत आमी पळयता थंयसर सांगता तुजे पडदे तूं विस्ताराय कित्याक पडदे विस्तारावचे कित्याक दोरयो लांब करच्यो कित्याक खुंटे घट करचे कित्याक म्हळ्यार थंयसर जागो चड जाय आतां तुका जागो चड जाय त्या जाग्यांत जणां येतात भरूंक येतात देखून तुजे पडदे तूं विस्ताराय देखून तुजें काळीज तूं विस्ताराय देखून तुजी कॅपॅसिटी तूं विस्ताराय देखून तुकाच तूं तयार कर मागण्यांत तयार कर देवाच्या उतराच्या ध्यानांत तयार कर देवाचो ताळो आयकोनच्याक तयार कर कित्याक हें इट्स नॉट गोईंग टू हॅपन जस्ट लायक दॅट आमी सबारपोटी चिंतता आनी ह्या विशयांत सबार संगती देव ताचे मुखार राखून आसतना सबार संगती ते तुका कळोवन येतात म्हाका ते कळोवन येतात ते आमकां कळोवन येतात आमी राखून रावता आसतना आमी सबारपोटी स्वप्नेली जावन आसता सभेंत सेवक जावयेत या हेर जावयेत आमी थोडे फावटी आमी करचें तें करन नातले वरवीं आमकां तें संवयर पडटा तशेंच वशेंत वी आर हॅप्पी विथ द सिच्युएशन आमकां कितें करतें आसा तातूंत आमी एक संतुश्ट जावन आमकांच समाधान करन आमकांच तृप्त करन आमी मुखार वचोंक पळयता पूण आमकां केदाळा तें एक भोगता आमकां हें देवान सांगिल्लें आमकां जाय आमकां ती एक आशा आमची ते करीजे देवान त्या खातीर कितेंय मोल दिवंक हांव पाटी करची ना म्हणून आमी सांगता आसतना त्या दाळा आमी तयार जाता सो आमकां तर फस्ट कितें जाय आमचे ते एक आशा जाय आमकां आमचे ते एक एक्सायटमेंट जाय देव कितें करता म्हणून सांगते आसा त्या खातीर हांवें करूंक कितें आसलें तें हांव करता देखून आमी इंडिविज्युअली विचारचें बरें हांवें सेवक जावन विचारचें बरें तर एकल्यान मागण्या झुजाऱ्यांनी आमी विचारचें बरें देवा आमी कितें करी जाय आमी येदोळ म्हणसर करिनातलें आमी कितें करी जाय या आमी केल्लें आणकी तें कशें बोलवंत आमी करी जाय आमी कशी तयारी करी जाय कित्याक आमी तुजें एक बासावणें तें जारी जावचें तें आमी स्विकार करता आमी म्हणटा तशेंच जावं दी सोम्या म्हजें तें तशेंच जावं दी सोम्या तुज्या सभेंत तशेंच जावं दी सोम्या ह्या शहरांत आमकां खंयसर दवरलाय आमकां एक आशिर्वाद कर आमकां तूं आत्मीक भुरगीं दी आनी आमी कितें तें विस्तारूंक फकत फिजिकल जागो न्ही फिजिकल जागो देव आमकां दिते आसा ओके फिजिकल जागो आमकां दिते आसा पूण आमच्या आत्मीक रितीनी आमी तयार जावचे खातीर आमकां व्हडलो जागो आसा तो जागो भरोवंक जाय सो देखून आमकां देव सांगते आसा फिजिकलच्याकी चड आत्मीक रितीन आमी तयार जावंक जाय आत्मीक रितीन तयार जावंक जाय ओके कशें म्हजे भुरग्यांचें हांवें सांगलें एलायशाक तो जल्म नेवच्याक ताका स्वागत करूंक ताणें ताका बरें एक वाडवळ जावचे खातीर तर एका रितीन ती तयार जाली पूण आतां देव आमकां मस्त हांगा कितें सांगता तूं दाव्याक आनी उजव्याक तूं विस्तारतली तर चड जाणांक आमचो भावार्थ आमी तो एक देवा कडेन सांगया आमचो भावार्थांत आमकां पळोवंक तूं साध्य कर टू फील इट टू सेन्स इट विदीन आवर स्पिरीट आमच्या आत्म्या भितर आमच्या खालसा भितर तें एक सेन्स आमकां येवच्या खातीर देवा आनी तयार करचे खातीर देवा आमकां तूं बळवंत कर आमकां तूं घट कर ओके एका स्त्रियेक प्रसूतपणाक तयार जाता आसतना सक्कड कितें पुरा तें खाण सेवंक आसा तें ती सेवता ती तयाराय करता तिचे कुडीन ती घटाय तिका मेळचे खातीर आमी देखून ह्या वेळाचेर देव आमकां सांगता तुमचे कुंटे तुमी घट करा तुमच्यो दोरयो लांब करा तुमचे रीच दोरयो लांब करता युअर रीच टू इन्फ्लुएन्स टू टच पीपल टू रीच आउट टू पीपल तें तुमी तुमकांच तयार करा तुमी मेळोवंक सुवार्ता दिवच्या खातीर कनेक्शन्स जोडच्या खातीर तुमी पेसाड या येदोळ म्हणसर करनातलें करा तें करच्या खातीर देव आमकां चॅलेंज करता ओके सो आमी आशे जाय आमकां जाय म्हूण बघा जाय हें
आतांची स्थिती नाका सुम्या आमकां ती पावना कितेंय खंयचेंय बरें आसलें तें आमकां तें बरें आसलें म्हणून त्याच विशयान आमी चिंतून बसूं जाल्यार दुसरें देव कितें दिवंक येता तें ताचे वयर तावन आमचें गमन उरता. सो हांव पातयेतां देव ह्या मुखल्या उरलेल्या वेळाचेर 6 म्हयन्यांनी आमकां देव सबार संगती आमकां देव कळीत करतलो. ओके, सेवकां मुखांतर आमी मागण्यांत रावता आसतना मागण्या झुजाऱ्यांक आमच्या वर्शिपांती देव एक बदलावन हाडटलो, आमचें तें अत्रेक हाडटलो. हें जावचे खातीर एक तयाराय करचे खातीर आमकां तयाराय करचे खातीर सभेक तयाराय करचे खातीर सभेंत न्हिदोन पडुल्ल्यांक उठोवचे खातीर जागोवचे खातीर अस्कत जाल्ल्यांक बळवंत करचे खातीर कशें ती प्रसूत जावंक वयची स्त्री कशी तिका ती तयार करता. ओके, प्रसूत जावचे खातीर तिका बोळ जावंक आसा, तिणें दूख सोसूंक आसा, तिणें भुरग्यां खातीर हर एक तें कितें गरजेचें आसा की तें खावंक आसा. तशेंच देव आमकां सांगतें आसा हें सकट जावचे खातीर तुका घट करूंक जाय तुवें पुश्टी खाण खावंक जाय तुवें फकत दूद आनी सिंपल तें सुलाभ आसलें तें खावंक न्ही. बगार म्हजे कडेन इसार म्हजे सरशीन येवन म्हज्या सन्निध्यांत रावोन हांवें दिवचें तें खाण सडीत पुश्टी खाण घटायाचें खाण तुका बळवंत करचें खाण तुका जैताक व्हरून पावोवचें खाण तुका आत्म्यांक जिखोवंक साध्य करचें तसलें खाण दुस्मानाचेर जैत व्हरोंक दुस्मानाच्यो ते स्ट्रॅटजी ताचे पुराय योजना आसात ती चलोवचें तसलें ती तरबेती तुज्या हातांक तुज्या काळजाक तुज्या जिबेक तुज्या उतरांक तुज्या समर्पणाक ते एक घट करूंक झुजाक तयार करूंक आनी झुजांत जैत तुका मेळचें बरी करूंक. दुस्मानाच्या काळजांत तूं चलतना उलयतना मागणें करता आसतना थंयसर एक भिरांत हाडूंक तुवें उज्याच्या बाल्या भाशेन दुस्मानाचे उज्या बाल्यानी तूं एक उज्या बाल्या बरी देवाचो उजाचो बालो उज्याचें आकटें जावन देवाच्या सत्तेन भरलेलें एक आयदान जावन तुवें तयार जावचे खातीर खंयच्या खातीर देव कितें परतें काम करूंक आसा त्या खातीर तुवें तयार करचें देखून हांवें कितें करूंक आसा तें आमी हर एकल्यांनी विचारूंक जाय. आमकां देव कितें सांगता जाल्यार तें बरोवन दवरचें. सभेक म्हणून तुमकां भोगता जाल्यार तें कळीत करचें म्हाका दया करून कळीत करचें. सो वी वील प्रे अबावट इट, वी वील शेअर वीथ वन अनदर, वी वील प्रे अबावट इट. आमकां देव कितें दाखोवन दिता जाल्यार धैर्यान आमी एकामेका कडेन सांगून आमकां सो वी वॉन्ट टू डू वॉट गॉड वॉन्ट्स अस टू डू. ताचेर भावार्थ दवर ताणें सांगलें तो करता म्हणलें उडास दवर तो केदीस सुकोन पडना म्हणलें उडास दवर आनी तें करचे खातीर ताणें करचे खातीर आमी कितें करी जाय तें करूंक आमचें समर्पण आनी आमी आयकल्लें तें एकामेका कडेन सांगून सभा जावन आमी ताच्या बासावणे ते जारी जावच्या त्या दिसाक आमी राखून रावूं. ओके, पेद्रूक पेद्रू राखून रावलो आनी ताणें राखून रावल्लें बेश्टें जावना देवान ताका दिलें म्हण आमी पळयता. खर एकलो जेजूस अशें आयिल्लो घेनासतना फाटीं वचोंक ना. ओके, हांगासर आमी त्या स्त्रिये विशयांत आमी पळयलें त्या स्त्रियांनी ते सोम्या कडच्यान कितें घेवंक ती आशेवन आयिल्ली ती घेनासतना ती फाटीं वचोंक दी. दुस्मानान मोदें प्रयत्न केले ओके भुरग्यांक ती मोरचे बरी जावन पूण ती झुजली ती. सो देवाचें आशिर्वाद तें थंयसर उरोवन तांकां संतोशाक पावचे खातीर. द ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड इट मेक्स वन रिच अँड ही ॲड्स नो सॉरो विथ इट. त्या आशिर्वादा सांगता ते एक दूख तो कुडसिना म्हणलें आमी जाणा जावचे खातीर. ते उतार आमकां ह्या मुखल्या दिसांनी सडीत ते एक भोगच्या खातीर ते धैर्यान आमकां एक उत्तेजनान आमी मुखार वचूंक ओके तें आमी करूंक देव आमकां सांगते आसा. सो म्हाका कितें करूंक जाता तें हांवें करूंक जाय ओके म्हाका कितें करूंक जाता तें हांवें करूंक जाय. सो मरयेन आमी
जुंच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत आनी मार्काच्या सुवार्थेंत 14व्या अध्यायांत आमी पळयता मरियन ते ती सुगंध तेलाची सिसली बेतून तें मोलादीक आनी परमळीक तेल जेजूचेर तें वता आसतना जेजूच्या तोंडांत तावन एक उतार येता. ओके, सो कितें म्हणटा तो, शी डीड वॉट शी कूड. तिका कितें करूंक जालें गी तें तिणें केलें. तिणें एक बरी करणी केली म्हजे खातीर. ओके, वॉट्स तिका करूंक साध्य आसलें तिणें केलें. ओके, सो आमकां साध्य आसलें आमी करच्या खातीर आमी मस्तपटी आमी करना. ओके, आमी मस्तपटी करना या ओके या मस्तपटी करना म्हणून थंयसर आमी रावया. हेर कितें आसा जाल्यार देव आमकां कळीत करूं. वी टेक इट फॉर ग्रांटेड. आमकां गेल्यार जालें आनी इल्लें तें करचे खातीर. मरियन सॅक्रिफिशली शी गेव. एका वर्साची ताचे ती एक त्या तेलाचें मोल आमी पळयता जाल्यार एका वर्साचें एक सादारण एक कामेल्याचो सांबाळ एका वर्साक ताणें दवरलो जाल्यार आयच्या दिसा कांय 10 लाखां वयर जातो कोण ना. आय डोंट नो. ओके, विंगड लोकांक विंगड ते रितीन ते एक मोल म्हणून आमी चिंतीत. ओके, तुका कितें मोल गी तें म्हाका मोल न्ही जावंक या म्हाका कितें मोल गी तें तुका न्ही जावंक. तें मोल आमी तें दिवंक तयार आसा. आर वी विल्लींग टू डू वॉट वी कॅन देवाचें राज विस्तारचे खातीर, हें जावचे खातीर, देवान आमकां सांगिल्लें तें जावचे खातीर आमी ताका सांगता गी सोम्या हांव तुज्या उतराचेर पात येता आनी तूं करताय तें म्हणलें हांव पात येता आनी हांवें कितें करूंक आसा गी तें करूंक हांव तयार आसा. एक फस्ट कितें हांवें करूंक आसा तें आमी हर एकले जाणा आसा. ताचें उतार येता आसतना तें स्विकार करूं, तें उतरा प्रमाणे जावन दी म्हणून एक्सायटमेंट. आमेन सोम्या, थँक्यू तुका अर्गां सोम्या, तुका अर्गां सोम्या. हांवें फस्ट तें आयकत आसतना म्हज्या दोळ्यांत दुकां आयलें. ओके, सो हर एक फावटी तें उतार त्या आयुश्यान ध्यान करता आसतना आय से टू माय सेल्फ कितें म्हजो सोमी सरसकते बसावणी पाळसो सोल्ल्यासो सोमी, म्हजे विशयान चिंतसो सोमी. हांवें घडलें न्ही, हांवें चिंतलें न्ही, तो सांगता जाल्यार तो तें करता. ओके, म्हाका खुशी जावचे खातीर एक उतार हांवें एक सोदून काडन तें हाडन हें करचें न्ही, पूण सोमी सांगता म्हज्या सिच्युएशनान, म्हज्या परिस्थितीन, म्हजी परिस्थिती जाणा आसून, म्हज्या काळजाचे अत्रेक जाणा आसून, म्हज्या सभेची स्थिती जाणा आसून, ह्या मंगळुराची स्थिती जाणा आसून, मंगळुराक कितें गरज आसा म्हण जाणा आसून, मंगळूरच्या सभेंनी आनी आमच्या सभेंनी कितें गरज आसा म्हणलें जाणा आसून. सो सोमी आमचे कडेन उलयता. ही इज कन्सर्न्ड अबावट हिज चर्च. ताच्या सभे खातीर तो चिंता करता. ताची सभा कितें ताचें योजन आसा की त्या प्रमाणे संवसाराच्या सर जाणवायक एक लजेक गलचीत आसली जाणवाय प्रगट कर, ताची ती महिमा प्रगट कर, ताची सकत प्रगट कर आसूंक तो आशेता. सो आमच्या सभेक तशें जावंक तो आशेता. ताचे विशयान तो चिंता, आमच्या विशयान तो चिंता. आमी ताची खुशी करूंक आशेत आसतना तो ती खुशी करची कशी म्हूण तो आमकां दाखोवन दिता, आमकां उत्तेजन करता. आनी तो सांगता हांव हें करच्यार आसा, देखून तुकाच घट कर, तुका तो विस्ताराय, तुजी कॅपॅसिटी विस्ताराय. केदाळा तुजी कॅपॅसिटी विस्तारता, केदाळा दुसरें गरज नातलें सकट तुज्या त्या कॅपॅसिटींतलें तूं काडून उडयताय आनी देवा कडेन सांगताय. जाबेजान सांगिल्लें बरी म्हजी गड विस्ताराय सोबत, म्हजी गड विस्ताराय, म्हजी कॅपॅसिटी उणी आसा, म्हजी कॅपॅसिटी तूं असलें दर्शन दिताय जाल्यार, असलें एक उतार हाडटाय जाल्यार म्हजी कॅपॅसिटी चड जावंक जाय. आनी आमकां तो कितें सांगता सभेक, एकल्याची कॅपॅसिटी पावना म्हज्या पुता, एकल्याची कॅपॅसिटी ह्या संगती खातीर हांव कितें करूंक आसा की ताच्या खातीर एकल्याची सक्ती, एकल्याची ती कॅपॅसिटी ती पावना म्हज्या दुवे. देखून तुमी हाका चड जाय
पेद्रूच्या दोनींत थंयसर मासली भरता आसतना कितें जालें ताणें सगळ्यांक आपयलें ताच्या इश्टांक सगळ्यांक आपयलें. सो देखून आमी हांगासर एकामेकाक आमी आपोवंक एकामेकाक बळवंत करूंक सांगूंक देव आमकां सांगता आसा ह्या उतरां मोरिफात. ओके, सो कशें पेद्रून आपयलें म्हाका तुमची गरज आसा. तुमी नासल्यार ही मासली हाडूंक हांव शकना. ती मासली दोनीचेर ती वेस्ट जायनासतना 2 बुडां आसतना हांवें हाडिचें जाल्यार म्हाका तुजी कुमक जाय. हार्वेस्ट ती मस्त आसा म्हणटा जेजून म्हळें ताच्या उतरांत थंयसर आसा. पिकावळ येतेश्ट आसा. ती पिकावळ ती लुवून हाडनातल्यार रेतांक कळीत आसा. भात लुवून तें रेडी आसलें तें पावस पडून तें पावसान तें बुडोवन या कितेंय जावन वेच्या पयलें तें हाडूंक जाय. कामेली जाय लुवून तेलें जाय तें सकट हाडूंक जाय. तें करच्या खातीर आमची कॅपॅसिटी आमचे एवेलेबिलिटी आमी आसांव सोम्या. आमी जेजून कितें म्हळें पिकावळ येतेस आसा पूण वावराडी थोडेस. ह्या वावराक थोडेस म्हणटा. सो ह्या कित्याक हो वावर सुलाभ न्हय. हो वावर तें वंपूंक आसा राखोवंक आसा मागण्यांत आनी सर दुसऱ्या सेवेंत थंयसर ताका उदक वतूंक आसा. कितें तें वाटचें बरी करूंक आसा. ओके, तें सकट करूंक आसा. सो तें करच्या खातीर आमी हर एकल्यान समर्पण करूंक वावराडी थोडेस ते वावराडी चड जावच्या खातीर आमी दुसरे मस्त फाटी आमी चिंताव वावराड्यांक तूं धाड म्हणटा आसतना आमी आमकां भायर दवरता. ओके, आमी आमकां भायर दवरता. सोमी सांगता तुज्या खातीर ही माग तूं आमी मागोंक जाय सोम्या म्हाकाय तूं तयार कर. तुका जाय जाल्ले बरी म्हाकाय तूं तयार कर. म्हज्या भावाक तयार कर. म्हज्या भयणीक तयार कर. म्हज्या पुताक तयार कर. म्हज्या दुवेक तयार कर. म्हज्या जाव्याक तयार कर. म्हज्या सुनेक तयार कर. म्हज्या पत्नीक तयार कर. म्हज्या पतीक तयार कर. म्हज्या सगळ्यांतल्या सगळ्यांक तयार कर सोम्या. तूं कितें करूंक आशेताय तें करच्या खातीर आमी विल्लींग एंड एवेलेबल आसच्या खातीर तुका आनी तुवें एक त्या रितीन आमकां उपाय करचे खातीर आमच्या काळजांत हर एकल्याच्या एक आमन येवंदी ह्या वेळाचेर सोम्याक आमी सांगया सोम्या हांव आसा एकामेकाक हात दिवंक सभा हें कितें करूंक तूं आशेताय बी तें करच्या खातीर. सो पेद्रूक सांगता तें मेळोवन सगळ्यांक दादोशी जालें. ओके, ते आयले. तशेंच हांगासर आमी आत्मीक रितीन तें एक लुवणी करच्या खातीर मास्कलेंचे पागी आसले ते मनशाचे पागी जाल्ले बरें आमकां आमी त्या विशयांत त्या वेळाचेर उलोवचें व स्त्रींत आसलें तें जावच्या खातीर. कित्याक तुजी ते सांगता तूं उजव्याक आनी दाव्याक विस्तारतली आनी तुजी संतत राष्ट्रां आपणा स्वाधीन करतली आपणा अधीन करतली. ओके, सो तें जावच्या खातीर सोम्या आमी आसांव आमी सॅक्रिफायस करता. आमी आमकां तयार करता. तूं कोणाक आमकां दिताय की तांकां पोसूंक तांकां तुज्या वाटेनी चलोवंक वाडोवंक तुका महिमा जावचें बरी तांकां तयार करूंक तुज्या वाटेनी चलोवंक आमच्या स्वार्था खातीर न्हय आमच्या नांवा खातीर आमकां प्रसिद्धी मेळच्या खातीर न्हय. बगाड तुवें एक काम आमचें थंय तुज्या कुरपे मुखांत तुज्या आत्म्या मुखांत तें करच्या खातीर तुजें उतार बळान तें येवच्या खातीर तुजें उतरां मोरिफात कितें सकट करूंक तूं सकलोय गी त्या पयल्या सभेंत तें परत जावचें खातीर आमचे मदें जावचें खातीर त्या उतराची गुंडाय त्या उतराची सकत आमचे मदें फकत उतार जावन उरनासतना सत्तेन तें काम करचे खातीर आयकतल्यांच्या काळजांनी तें काम करचे खातीर जिवितांनी काम करचे खातीर काळजारी जिवितांनी काम करचे खातीर कुटुंबांनी काम करचे खातीर भुरग्यांच्या जिवितांनी काम करचे खातीर सोम्या एका नव्या रितीन आमकांच आमचे खुंटे आमी घट करूंक आशेता. मागण्यांत उतरांत तुज्या समर्पणांत तुज्या तुवें सांगच्याक विधेय जावन आमी कितेंय तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या कुशा प्रमाणे करिनासतना येदोळ मुसर आयले हांव जाल्यार
तूं आज आमचे कडेन उलयता आसतना आमची काळजां दारूण करिना आमी. बगार तुका सांगता हांव सोम्या, आमी आसा हांगासर तयार आसा. आमकां तूं कितें सांगताय तें करच्या खातीर. आमच्यो दर्यो विस्तारूंक आमकां जाय, आमचे इन्फ्लुएन्स विस्तारूंक आमकां जाय. आमी खंयसर वचोंक पावना, आमचें रीच खंयसर वचोन पावनातलें न्ही, थंयसर वचोन पावच्या खातीर आमकांच आमी तयार करतले. आमकां तूं आशिर्वाद कर, आमकां तूं चलय, आमकां जाय तुका कितें जाय तें आमकां करूंक आमी आशेता. आमच्या सभेन जावच्या खातीर, शहरांत जावच्या खातीर एक समर्पणाचें आयदान, एवेलेबल वेसल, तुवें यूज करचें तसलें वेसल, तुज्या महिमे खातीर आसचें आयदान एक हांवें जावच्या खातीर. आनी तुका कितें तें करूंक आसा तें करचे खातीर. सो वॉट शी डीड, मेरी डीड वॉट शी कूड, एंड तो आशेता तुका करूंक जाता तें तूं करतना, तुका करूंक जायनातलें तो करता. तुका करूंक जाता तें तूं करता आसतना तुका करूंक जायनातलें तो करता. मास्ल्यांक थंयसर जेजून हाडलें. पूण पेद्रून कितें करूंक जाता आसलें तें सगळें ताणें केलें. पयलें ताणें ताची दोण दिली जेजूक, उपरांत जाळताणें घालें. तशेंच आमकांय करूंक आसा. ताची कृपा आमकां आसा, ताचें बळ आमकां आसा. साक्ष करची आत्म्याची सकत ताची आसा. आमी कितली विसारता, कितलो अवकाश करिता, कितलें विधेय जाता पळयत आत्म्याक, तितलें चड ताचें काम आमचें थंय आनी आमचें तावन दुसऱ्यांक तें वाडचें तें आसा. देखून देव आमकां आज सांगता, तुजें ल्हान चिंता सोड. येदोळ म्हणसर जावना तें म्हूण तें सोडून. पेद्रून तशेंच म्हणलें, जावना सोम्या, आमी केलें तें वस्तू, आमी रातभर आमी मेहनत केली, आमकां गुप्त आसलें आमी केलें एवरीथींग. तें जायना तें आमचें तें मस्तपट येता, तें जायना तें. येदोळ म्हणसर जावना तें. लास्ट संडे वॉज लायक दीस. लास्ट बायबल स्टडी वॉज लायक दीस. आदली ती बायबल स्टडी अशी जाली. आदलें तें मागणें तें अशें जालें. आदलें तें आराधन अशें जालें. ओके, बरें जालें जावं ऑफकोर्स. ओके, वी वील थिंक तितलें जाल्यार व्हडणी, तितलें पुरो. पूण देव सांगता हांव चडीत करूंक आशेता. पूण तूं रेडी नाय. देखून तुकाच तूं तयार. सोम्या कडेन सांग तुकाच, सोम्या तुज्या उतरा प्रमाणे हांव करता. तूं कितें करूंक सांगताय तें हांव करता. हांगासर तुज्या उतराक सरी जावन हांव जाळ घालता. सो तें सगळें ताणें केलें. देखून तुजें ल्हानची ताप सोड. तो वर्ती अद्भुतां करचो देव जावन आसा. एल पेराजीम, उदका लोटा भाशेन दुस्मानाच्यो पंक्ती तुटोवचो तो देव जावन आसा. ओके, हालेलुया. तें सत आमचें तें आसूं. सो दीस प्रॉफिटीक डायमेन्शन, लेट इट बी एडेड टू आवर फेथ लेवल. देव आमकां सांगते आसा. येदोळ म्हणसर त्यो आडकळी त्यो तुवें एलाव केल्यो, तुवें त्यो सोंसून व्हेल्यो, तुवें ते म्हाका कितेंच दुसरें कांय करूंक जायना म्हूण तूं चिंतलें. पूण आतां हांव तुका सांगता, हांव तुजो तोच दावीद आसो तो देव. दाविदाक तें बालपेराजीम, एलपेराजीम म्हणून आमकां साध्य केलें. तें कंतार आमकां मेळोवंक साध्य केलें. तें दाविदाक कसो अनुभव जालो की तशेंच तुकाय अनुभव दिवंक हांव आशेता. दाविदाचे हात, ताची बोटां हांवें कशें झुजा खातीर तरबेत केली न्ही, तशेंच तुकाय तुजे हात, तुजी बोटां, तुजीं उतरां, तुजी जीब, तुजी दिश्ट, तुजो भावार्थ, तुवें चिंतची रीत ती बदलूंक हांव आशेता. देखून तें ल्हान तूं करून दवर नाका. डोंट थिंक स्मॉल, बिकॉज आय एम युअर ऑल मायटी गॉड. एल शडाय म्हूण म्हाका म्हजें तें नांव. तें बळवंत आनी सक्तेवंत आमचो देव, अजापां करचो देव, वाट उगडचो तो देव, बासावण्यो पाळचो तो देव.
काळोख म्हण आसले कडेन थंयसर एक व्हरतो उजवाड हाडचो आमच्या मतींत आमच्या काळजांत व्हरतो एक पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रकटनाचो उजवाड हाडन आमकां बळवंत करन व्हरचो मुखार व्हरचो तो देव. एक आमेन आमच्या काळजांत येवन ताका एक समर्पण आमी करया, ताका अवकाश करया, ताका आमी सांगया तुका अवकाश कर, हांव रावतलो सदां काल हांव रावतलो आनी तुवें दिवचें अवकाश हांव घेतलो. देखून सम्या म्हाका तूं विस्तारून तूं कृपा दी. आनी हे उतार तुजें तें आज येता आसतना हांव तें घेता म्हज्या जिवितांत. सो फस्ट थिंग ते उतार आमी घेवया, परत म्हाका तें सांगया म्हूण बघता. ते उतार आमी घेवया, पातयेवया सोम्याचेर. फेथफूल गॉड, विश्वासी तो देव जावन आसा. कवनंट कीपिंग गॉड फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन, टू 1000 जनरेशन, संततेतावन संतते पर्यंत, संततेतावन संततेपर्यंत, संततेतावन संततेपर्यंत तो विश्वासी देव, पातयेनेचो देव. तो कितें सांगल्लें तो करता. कालेब आनी जोशुआ तांकां तें उतार, तांकां ते बासावणी ते मेळिल्ले ते जाल्यार ते मात्र पातयेले, ते मात्र पातयेले. तांची ती समजोणी ती ल्हान उरोवंक ताणें सोडूना. ह्या लोकाची ती समजोणी त्या उरिल्ल्या 10 लिडर्सांची. नंबर्स गणती 14व्या अध्यायान, त्या 13 आनी 14व्या अध्यायान आमी पळोवचें जाल्यार ओके. थंयसर डिटेलाक हांव वचना, आज आतां ह्या घडये हांव वचना. पूण थंयसर कितें जालें, उरलेल्यांनी पुरो तांच्या स्वाभावीक तांच्या त्या दोळ्यांनी, तांच्या त्या लिमिटेड दोळ्यांनी देवाच्या उतराच्या त्या उजवाडांत प्रकटनांत भावार्थ नातल्ल्या त्या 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 दोळ्यांनी तांणी पळयलें. बियाच्या दुस्मानान घालच्या त्या बियाच्या त्या एका मोटिवेशन, ताच्या त्या एका सांकळींनी बांदून घालून तांणी पळयलें. दुस्मान कितें सांगतालो गी, ह्या दुस्मान कितें तांणी चिंती जाय म्हूण चिंततालो गी, तें समजलें. तें समजलें. दुस्मानान तांणी भिये जाय म्हूण आशिल्लें आनी दुस्मानाचे गुलाम ते जाले. दुस्मानाचे चिंताप तांचें तें आयलें. दुस्मानाचे चिंताप ते उलोवंक लागले. देवाचें चिंताप न्ही, देवाचें उतार न्ही, देवाची खुशी न्ही, देवाची बसावणी न्ही. सोल्लो पाळचो देव तांकां तो भायर हाडटा. येदोळ म्हणसर ताणें हें सकट केलां आनी तो सांगता तुका भायर हाडला ह्या बसायल्ल्या गांवाक तुवें प्रवेश घेवच्या खातीर. तुवें मिनत काडनातलें, तुवें बांदिनातलीं तीं घरां तुका थंयसर मेळटलीं. तुवें वंपिनातले कडेन तूं लुंवतलोय. तोटां ती तुका मेळटली. सकट तुजें स्वास्थ्य जातलें. हें सकट सांगल्लो देव हांगासर तें तांच्या अधीन करच्या खातीर थंयसर राखून आसतना हे सांगतात ना, आनी ते घेनात. तांचे ते संवसारी दृश्टीन पळयतात, बावडच्या दोळ्यांनी न्ही. आज देव आमकां साध्य करूं दी. एक नव्या बावडतान पळोवं. येदोळ म्हणसर पळयल्ल्यो त्यो संगती, ते बियान ह्या जायना तें कश्टांचें तें असाध्य तें कशें जावचें म्हणलें आसले कडेन ह्या मुखार आमी सांगया देव म्हजें सांगता आसा. देवान म्हाका बसायला. देवाचो ताळो हांवें आयकला. देवाचें उतार म्हाका आयलां. ताणें सांगलें तूं उजव्याक आनी दाव्याक तो विस्तारतलो. तुजी संतत राष्ट्र स्वाधीन करतली. देखून तूं तुजे खुंटे घट कर, तुजे दर्जो लांब कर, तुजे पडदे तूं विस्तार, तुजी कॅपॅसिटी तूं चड कर. सोम्या हांव तें घेता म्हणून आमी आज सांगया. कालेब आनी जोशुआ मात्र थंयसर देवाचें उतार घेवंक ते मुखार जाले. पूण उरलेले 10 जण ते कितें म्हणूंक लागले ते एक उतार वाचया आमी. 14:28 नंबर्स 14:28. सो हांवें कितें पुरा सकट कोट केला. कोट रेफरन्स हांवें दिवना, पूण ते उतरां खंय तर ते केलें ते परत आमी उडास साकले. परत हें आमी आयकूया. ते जाल्यार आमी सोद्यां ती स्क्रिप्चर्स ते वाचचें एकटी. ते जाल्यार आमकां देव नव्या रितीन आमकां तो मुखार व्हरतलो. ओके. सो 28 देव तांकां सांगता ओके. दीस इज इन अ नेगेटीव वे. हें
पयलेंची पुरा ती सकट उतरां वाचल्या शिवाय आमकां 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 ते सबार फावटी आमी ते ताचे विशयान उलयल्ल्या खातीर हांव ते परत वचोंक ते वचना हांव सकट ओके. देवान सांगचें 14:28 कितें देव कितें सांगता की तें आमी सांगूंक जाय ओके. आमी कितें सांगता तशें आमकां जाता. आमी बियाचीं उतरां उलयता जाल्यार आमी भावार्थ नातुल्लें देवाच्या उतराक सरी जाल्लें तें बासावण्याक सरी जावन आमी उलयना जाल्यार आमी कितें उलयता आमच्या बिया प्रमाणे आमच्या त्या भावार्थ नातुल्ल्या त्या संगती प्रमाणे दुस्मनाच्या चिंतपा प्रमाणे थंयसर जातलें. आनी देव हांगा सांगता 28 देव तांकां सांगता म्हज्या जिवान सपूत घेता उलयता तो सर्वेस्पर हांवें आयकल्ल्या त्या तुमच्या उतरां प्रमाणेच हांव तुमकां चलयतलो. आनी खंयच्या विशयांत देव सांगता दीस इज ऑल नेगेटीव पूण हांगा आसलें तें पॉजिटीव रितीन आमी घेवच्या खातीर कितें देवान आमकां सांगतें आसा की तें घेवच्या खातीर हें उतार हांव कोट करतें आसा ओके. तो सांगता हांवें आयकल्ल्या त्या तुमच्या उतरां प्रमाणेच हांव तुमकां चलयतलो. आमच्या काळजांत कितें गुंतें आसा आमच्या मोतीन कितें गुंतें आसा आमच्या जिबेर कितें गुंतें आसा आराधनाच्या वेळाचेर मात्र न्ही आमच्या घरांत आसता आसतना आमच्या तोंडांत तावन कितें येता आमी फाटल्यान कितें उलयता सकट देव आयकता आनी तो सांगता तुज्या उतरा प्रमाणे तुका हांव करतलो. आनी हांगासर तशेंच ताणें केलें की देखून आमची उतरां आमचे चिंताप आमचे काळजाचें ध्यान तें बदलून देवाच्या कुशे प्रकार देवाच्या उतरा प्रकार देव आमकां कितें ह्या वेळाचेर सांगता ताचे प्रकार आमचें तें चिंताप तें बदलून आमचो भावार्थ तो सोडोवन दी भावार्थ ताच्या उतराचेर कित्याक सोल्लो पालसो देव तो केदीस सोलवणात संत ते तावन संत ते परमांत विश्वासी देव अरण्यांत तो सांगता या ताच्या त्या 10 जाणांनी येवन म्हळें तें साध्य जायना आमकां आमी वचून स्वाधीन करूंक आमकां जायना तें. तर देव फटकिरो म्हण जाता ते कितें इन अदर वर्ड्स दे आर सेईंग गॉड इज सेईंग लायज. येदेन तोटांत तेंच केलें सयताना तशें तुमी जावची नात तुमी मरची नात देवान तशें म्हळें की तुमी देवा बरी जातले. देवान सांगनातलें ताणें केलें देवान सांगनातलें ती पातयली त्या वेळाचेर ओके. सो हांगासर दुस्मान तशेंच करता आनी ती आमचें कन्फेशन इज एगेन्स्ट गॉड्स प्रॉमीस. देवाच्या त्या एका बसावण्याक विरोध जावन ती उलयत आसतना देवाक ती फटकिरो करतात फटकिरो म्हणून ती म्हणटात. आनी देव तांकां सांगता अरण्यान तुमची मोडी पडटली तुमी म्हणलें बरीत आमकां हांगासर ह्या अरण्याक कित्याक आपोवन हाडलें आमची मोडी हांगासर पडच्याक गी आमची भुरगीं अनाथ जावच्याक गी आमची भुरगीं मरच्याक गी आमची भुरगीं नाश जावच्याक गी आमी थंय आसल्यां जाल्यार त्या गुलामपणांत आसल्यां जाल्यार कितलें बरें आसा. देखून देव सांगता अरण्यान तुमची मोडी पडटली. गणना केल्ल्या तुमच्या मनशां पैकी 20 वर्सां आनी तांचे पळय वयल्या प्रायाच्या तुमच्या सर मनशां पैकी एकलो पर्यंत हांव तुमकां दितलो म्हूण हांवें सोपूत घेवन बसायल्ल्या देशांत भितर सरचना. पूण जेफुनेचो पूत कालेब नुनाचो पूत जोशुआ आनी तुमची भुरगीं जांकां लूट कशी व्हरतले म्हूण तुमी सांगल्लें हांकां तुमी तिरस्कार केल्ल्या त्या देशाक हांव व्हरतलो आनी ती तो पळयतली. तुमचे विशयान सांगचें तर तुमची मोडी अरण्यान पडटली कशी तुमी सांगल्ले प्रमाणे 28 वर्स परतून आसता. म्हज्या जिवान सपूत घेता उलयता तो स्वरूप हांवें आयकल्ल्या त्या तुमच्या उतरां प्रमाणेच हांव तुमकां चलयतलो. तर आज आमी कितें म्हणूंक आशेता हांव सोम्या कडेन आज आमी सांगया सोम्या कडेन सोम्या आमी घेता तुजें उतर तुजी खुशी ह्या सभेन वाडचे खातीर उजव्याक आनी दाव्याक वाडचे खातीर आत्मीक संतत वाडचे खातीर आत्मीक संतती येवचे खातीर आमकांच आमी तयार करतले.
आमची कॅपॅसिटी, आमची काळजां आमी विस्तारतले, आमचो बावार्थ आमी विस्तारतले, आमची सोंसणीकाय विस्तारतली, आमचो मोग विस्तारतलो, आमचे घराणें विस्तारतलें, आमचे घर आमी विस्तारतले, आमचे दिवचें आमी विस्तारतले. हर एकांत तुजी खुशी जावचे खातीर, हें दर्शन नीज जावचे खातीर तुवें सांगलें तें करता म्हण आसत. आमी तें तोंडान सांगतले, काळजांत आनी आमच्या अत्रेगांत तें दवरतले, आमी आशेतले हें जावचे खातीर, आनी आमी मोल बांदतले तें जावचे खातीर. आमी कितें करूंक आसा तें आमी करतले, आमी मागण्यांत रावतले आनी तें करता म्हण आसत. केदोळ म्हण आसत आमकां ताणें मागण्या झुजाऱ्यांक, मागणें करतल्यांक तो एक नवें बर्डन तो खंडीत दितलो. आतां तें जाता म्हण आसत. आमी विराम घेनासतना, ताका विराम दिनासतना आमी रावचे खातीर. ओके, आयजाया 62:6-7 आमकां तें कळीत आसूंक जाय, तें कळीत आसूंक जाय. सो देखून आमकांच आमी तें आमकांच तयार करचे खातीर. आमी कितें म्हणटा तें आमी पातयेता वचून आमी विस्तारतले, आमची आत्मीक भुरगीं येतलीं ती कित्याक तुवें सांगलां. पूण आमकां करूंक सांगलें आमी करतले. आमी कितें करूंक आसा, हेर करूंक आसा, सबार संगती करूंक आसा. ओके, कशें म्हणलें म्हाका समजनातलें. म्हाका करूंक जाता तें हांव करता आसतना म्हाका करूंक जायनातलें तो करतो. ओके, तो करतो. पूण म्हजें तें सांगणी ती, म्हजें उसारणी ती ताच्या उतराक, ताच्या कुशेक, ताच्या भासवण्याक सरी जावन ती आसूं. म्हजें मागणें, म्हज्या तोंडान तावन येवचीं उतरां, तें उत्तेजन हर एक ताच्या ह्या कुशेक सरी जाल्लें तें जावन आसलें. ओके, मार्क चॅप्टर 11:23 कितें तें आमकां आसा, आमकां कळीत आसा. परतून आमी आमच्या तोंडांतल्या उतरां विशयांत, आमचें कन्फेशन त्या विशयांत जेजून तें सांगचें आसा. तुवें सांगल्लें प्रमाणें तें जाता म्हूण सांगून. ओके, खरेंच हांव तुमकां सांगता, कोणीय ह्या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणान दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडटलें म्हूण सतमनीत जाल्यार तें ताणें सांगलेल्या बरीस जातलें. ओके, तें जातलें. देखून आमी कितें उलयता तें ताच्या उतरा प्रमाणें जावन, ताच्या खुशे प्रमाणें जावन, ताच्या भासावण्या प्रमाणें जावन आमी तें घेवया, आमी समर्पण करया. ओके, पूण आमी फकत तें सांगले वरवीं मातसो जाता की या हेर कितेंय करूंक आसा. आमी मागोवंक खंडीत आसा. मागण्या विशयांत आमी परत आमी जाणा आसा. आमचे थंय ती आशा नासल्यार, आमचे थंय तें समर्पण नासल्यार, आमी तें पातये ना जाल्यार त्या खातीर मागोवंक आमकां जावचें ना. सो देखून आमी फकत तें म्हळ्यार पावना, ताणें करूंक सांगलें आमी करूंक जाय. सो प्रिपेर आवर हार्ट्स, प्रिपेर इन प्रेयर, स्पेंड टायम इन द वर्ड, फास्ट एंड प्रे एंड ओबे. सो देखून आमी आमचें काळीज चड ताच्या खातीर, ताच्या उतरा खातीर, ताच्या आत्म्या खातीर, ताचो ताळो आयकोवचे खातीर, आनी तो कितें आमकां सांगता तें हबाकुकान सांगलें बरें. हांव ते आय वील बिल्ड अ रॅम्पार्ट म्हण सांगता. हांव एक जागो तो आसा करता थंयसर राखून रावूं ताचे मुखार, आनी तो कितें म्हाका सांगता की तें आयकोंक हांव लावन रावता. हबाकूक चॅप्टर 2 आमी तें उतार पळयता. हांव चिंता 3ऱ्या वचनान हांगासर बरोवन हांवें दवरूं ना, पूण थंयसर तें सांगचें ताणें. हांव राखून रावता, तो म्हाका कितें सांगता म्हूण. देखून हो वेळ जावन न्ही आमी राखून रावचो, देवा तावन आयकोचो. एकामेकाक एका उतरांत देवाच्या खुशेंत हें एक विजन देवान दिल्लें दर्शन तें नीज जावचे खातीर आनी कितें सांगता तो, मुखार कितें सांगता, म्हजी पावलां, म्हजें हर एक मेट, म्हजें हर एक मुखलें मेट तें कळचे खातीर आमी राखून रावया सोम्या मुखार. आनी देव कितें सांगता जाल्यार आमकां स्वस्त कळटा जाल्यार प्रोफेटिकली आमकां सांगता जाल्यार आमी एकामेकाक सांगया उत्तेजन करचे खातीर. आनी तें सांगता आमी घालया आनी सांगता आमी देवाचें मुखामळ सोदया.
आमकां कृपा दी, आमकां बोळ दी, आमकां पातयेवंक साध्य कर, तुज्या उतरांत रावंक साध्य कर, तुजे उतार दिते राव आमकां, दिसान दीस तुजे उतार दिते राव आमकां, आमचो भावार्थ घट करचे खातीर, तुज्या उतरा वरवीं आमी जियोवचे खातीर, पुश्टी जावन रावचे खातीर, तें कितें मुखार करूंक आसा की तें ताचे खातीर आमी तयार उरचे खातीर. सो देव आमकां कोंकणी सभेक एक उतार दिते आसा, तें घेवया, त्या उतराक विधेय जाया. सबारांक आयकोवचें एक सवयचें जालां मस्त जाणां. आमी आयकता, देवाचें उतार येता आसतना आमी आयकता, आनी दुसरे कडेन तर आयकता, युट्यूबाचेर आयकता, आनी कोणाक आयकता. थोडे फावटी हांगासर देव कितें उलयता ताच्या किसड आमी दुसऱ्यांनी सांगलें ताचेर आमचें गमन येता, तेंच आमी घेता, तेंच आमी शेअर करता. थोड्यांच्या स्टेटसान पुरा कितले कितले पुरा आसतात ते कोणाचे, पूण हांगासर देव कितें उलयता तें आमी ससरायन घेता. मोगाचें न्हू, आमकां देव सांगता आसा, तुका दवरल्या जाग्याचेर फळां बरीत जा. तुका हांगासर हांवें दवरलां म्हूण तुका कळीत आसा जाल्यार ह्या जाग्याचेर फळां वच, तुज्या घरांत फळां बरीत जा. मस्त जण फेमस प्रिचर्स आसा, मस्त जण अभिशिक्त प्रिचर्स आसा. नान म्हणचें न्ही, तांकां अपमान करचें न्ही, तांकां सकला घालचेंय न्ही, पूण देवान तुका दवरल्या घरांत तुका कितें उतार देव दिते आसा, तुका कितें सांगतें आसा, हांगासर हांव हें काम करचे खातीर तुवें कितें करूंक आसा म्हूण सांगतें आसा, तें विसरून सक्कड आसलें पुरा सक्कड आयकोन फायनली तुका हांगासर कितें सांगलां तें काम तूं फळां बरीत जायनासतना थंयसर इफोळ ना, हांगासर इफोळ ना. वॉट इज द यूज? कसलें एक जिवीत आमचें जावं. तसलें आसा जाल्यार आज एक समर्पण आमी करया. एका भयणीन एक दीस म्हजे कडेन म्हणलें उतार म्हाका, इट वॉज सच अ ब्लेसिंग टू मी, सच अ कन्सोलेशन, कम्फर्ट एंड सच अ स्ट्रेंथ. म्हज्या सेवकांत हांव देव म्हाका खाण दिता, म्हाका जाय आसलें खाण दिता, म्हाका देवा खातीर एक देवा तें वाडोवंक म्हाका साध्य करता. देखून हांवें दुसरे कडेन खाण सोदून कित्याक हांवें वेचें. सच अ ब्लेसिंग, सच अ ब्लेसिंग. देवान तुका एका जाग्याचेर दवरलो, त्या जाग्याचेर फळ दिवचें एक आयदन जा, फळ दिवचें एक सांदो जा. तुवें तुजें काम करना तें जाल्यार तूं युजलेस सगळे खातीर. आनी एकल्याक तुजें तावन कितेंय मेळना, हांगाय कितेंय मेळना. कित्याक म्हळ्यार तुजें तें गमन, तुजें काळीज सगळें तें वांटून गेलां थंय हांगाय. आनी फायनली तुका उडासना ह्या हांगासर देव कितें उलयतें आसा म्हजें. सो लेट अस प्रिपेर आवर हार्ट्स. आमकां दवरलेल्या जाग्याचेर आमी फळोवंक जाय. आमकां दिल्लें काम तें देवाक मेसवचे रितीन आमी करया. आमकां देवान हांगासर दवरलां एका उद्देशा खातीर. तें अशें सांगता आसतना आय एम नॉट सेयींग तूं खंयचेंच आयकनाका, दुसरें खंयचें आयकना. थंयच रावन तेंच आयकोन फायनली ताणें सांगलें कितें, हाणें सांगलें कितें, देव हांगासर कितें सांगता आमकां सभेक म्हणलें तें विसरूंच्या स्थानाचेर वचनाका. सगळो दीस थंयच आसूं. आमकां कितें देव सांगता तांतू आमी रावया, मागया, देवा कर तें वर्ते रितीन एक उपयोग कर आमकां. तें आमी देवा कडेन सांगया. सो आमची काळजां आमी तयार करूं आनी आमकां करूंक आसलें तें आमी करचे खातीर. सो एक संगत सांगून आज हांव आखेर करूंक आशेता की आयची स्टडी. बट आमी ह्या विशयांत चड ध्यान करतले, मागतले. हे जावचे खातीर सोम्या आमकां तूं चलय म्हूण आमकांच खालतें करतले, उपवासान रावतले ताचे कडेन, ताचे मुखामळ आमी सोदतले, आमच्यो वाटो बदलतले, आमचे आळसाय काडून उडयतले, आमचे भेंट पयस करतले आनी कितें करूंक आसा कितें देव सांगता तें करूंक आमी वतले. तें एक तीर्मान आमी करया.
देवा येदोळ जायनातलें ह्या 6 म्हयन्यांत आमी आसा 6 म्हयन्याच्या मदें आमी आसा आनी 6.5 months आसात तातूंत त्या ह्या हातूंत तुज्या त्या कामाचेर तुजें आशिर्वाद घाल आमकां चड फळां बरीत ती एक माती तूं कर आमची काळजां आमची समर्पण तुका मेस म्हणजे तसलें जावं आमचो अत्रेग आमचें मागणें आमचें मोडलेलें काळीज तुका तें मेस्सोलें तें जावं आनी तूं एक वर्त्या रितीन आमकां तूं आमचे तीन तूं काम कर रावण गेल्लें तूं परत आसा कर सोम्या आमकां जिवाळ कर आमकां बळवंत कर आमकां उत्तेजीत कर उत्सूक आमकां कुरुपायन बरोवन संतोशान करचे खातीर न्हय पूण एक संतोश भरीत काळजां तुजी सेवा करूंक आमकां साध्य कर म्हणून आमचें एक मागणें सांग ओके सो देव आमकां एक संगत सांगूंक आशेता इट इज नॉट टू लिव इन अ ड्रीम लँड ओके एका स्वप्ना भरीत रितीन आमी जियोवचें न्हय ओके लॉटरी खातीर रावतात थोडे पट ती लॉटरी मेळ्ळे लक्षान सक्कट बदलता म्हूण सांगून कांय करनासतना ते एक फॉर्च्यून मेळच्याक आमी राखता पळय ते देव तशें करना तें आमच्या आत्मीक हें सक्कड तें बसावणें आसा तें करच्या खातीर देव सांगता तुवें करचें आसलें तें करूंक जाय पुता स्वप्नां पळोवन रावनाका हांवें दिवचीं स्वप्नां आसात जाल्यार तीं स्वप्नां जारी जावच्या खातीर हांव तुका कृपा दितां हांव तुका शिकयतां शिस्त दितां तुवें काम करूंक आसा तुवें झुजोंक आसा तुवें मागोंक आसा तुवें आशेवंक आसा मिनत काडूंक आसा तूं मिनत काडनाय जाल्यार कितेंच जायना दॅट इज वॉट गॉड वॉन्ट्स टू टेल अस कॉशन अस देखून फकत मागणें करन मात्र रावूंक मागणें आमी करी जायस मागणें आमचो उस्वास जाय मागण्या देवान केल्या शिवाय कितेंच जायना मासली हाडची सोम्यान मनशांक हाडचें सोम्यान आत्म्यांक हाडचें सोम्यान सो जेजून म्हळें अनलेस द फादर ड्रॉस नो वन कॅन कम टू मी ओके सो हांव चिंता 6व्या अध्यायांत जुआंवच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत आसा म्हणून हांव चिंता डजंट मॅटर आमकां तें सगळ्यांक गोत्त आसा तें स्क्रिप्चर म्हजो बाप व्हडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशीन येवंक जाय सो देवान करचें तें जावन आसा सो आमचें मागणें सो आमची गड आमचें तें विस्तारावंक देवान आमकां सांगता आसतना ओके सो आमी विस्तारावंक आमी कितें करूंक आसा तें सक्कड करता आसतना देव थंयसर ताचें एडिशनल थंयसर सकत ताची कृपा ताचें काम ताणें करूंक ताणें मात करूंक जावचें तें सक्कड करता आनी तो आमकां विस्तारयता पूण आमी करूंक आसलें तें आमी करूंक जाय जें आनी हांव हें सांगूंक आशेतां कितें न्यूली वेड्स नोवी काजार जाली जाल्यार मात सक्कड तांचे खातीर ती सक्कड तयार करतात ती मुद्यो एक्सचेंज करतात ती बसवण्यो करतात वावुस्कान घेतात पास्टर तांचे खातीर मागतात सक्कड उरलें सक्कड मस्त संगती जातात काजारेच्या वेडिंग डे पूण तांकां तें सक्कड करन जर तीं इफ दे डोंट कन्झुमेट देयर मॅरेज जर ती सांगता मेळना ती एक वन फ्लॅश एक कूड ती जायनात ती एकवटनात कुडीन हें सक्कड कर तांचे खातीर मागणें केलें तांकां भुरगीं जावन येत देवा भुरगीं जावन येत भुरगीं जातात की तांकां ना म्हणून आमकां सगळ्यांक गोत आसा आमी ल्हान आसतना आमकां आवय बापूय आतांय थोडे कडेन सांगतात जावंक पुरो पूण तांकां समजनातल्या रितीन तांकां समजोवचे खातीर दुसरे सांगतात जावंक
आत धरले वरवीं ह्या एका सत्रेंत गेल्ले वरवीं मस्त प्रकाण्यो आयकल्यात हांवें. तांकां भुरगीं जायना. तांणी सांगाता मेळ्ळ्या करीत. ती एक जाल्या करीत तांकां भुरगीं जायना. कितले मागल्यार मागोन कितले मागोनय ती जर एक जायनात तांकां भुरगीं जायना. दॅट इज ए नोन थिंग टू अस. सो देखून आमी कितले मागोंक आसा तें आमी मागोंक आसा, पूण आमी कितें करूंक आसा तें करूंक आसा. ओके, ह्या विशयान आमी करूंक आशिल्ल्या संगती विशयांत चडीत आमी नेक्स्ट आमी ध्यान करतले. पूण हे उतार सांगून हांव आखेर करूंक आशेता ही आयचे स्टडी. सो आमी सोम्या कडेन विचारलें, सोम्या ह्या मुखांत आमचे कडेन कितें सांगूंक तूं आशेता. आमी सुवार्ता दिल्या शिवाय देवाक काम करूंक थंयसर अवकाश आसा. देखून जेजून सांगलें वसा आनी सुवार्ता परगट करा सगळ्या, तांकां शिकया. आनी तो करता तें सक्कट करता आसतना तो तांचे सांगता आसून आय वील बी विथ यू टील द एंड ऑफ द वर्ल्ड. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतो. मार्काच्या सुवार्तेन 16व्या अध्यायान तो सांगता ते उतार घेवन सुवार्ता परगट करीत सगळ्यांत ते गेले म्हणून आमी पळयता. आनी स्वामी तांचे सांगता आसून तांचे सांगता काम करीत. ते देखून दीस इज ए पार्टनरशीप. देव ताणें करूंक आसा तें तो करता, आमी करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमी फकत मागल्यार पावना, आमी काम करूंक आसा. आमी ते कशी एक आवय 9 म्हयने वावयता आनी प्रसूत जाता की त्याच प्रमाणे आमी तयारी करूंक आसा, मागण्यान तयारी करूंक आसा, आमचे खुंटे घट करूंक आसा, आमचे कितें पुरो विस्तारूंक आसा, आमचे भितर हें जावचे खातीर, आमच्या काळजांत जावचे खातीर, आमी तयार जावचे खातीर देवाच्या त्या कामा खातीर, आमच्या भावार्थान तयार जावचे खातीर, भावार्थान तयार जावचे खातीर ताच्या उतरांत आमी तयार जावचे खातीर. सो उतरांत तयार जाता आसतना, मागण्यान तयार जाता आसतना, ताचे मुखार राखून रावन तयार जाता आसतना, ताचे बसावणे आमी पातयत आसतना, विश्वासी देवन पातयत आसतना आनी आमी समर्पण करता आसतना, आमी केल्लें करचें सक्कड आमी कर्ण ताणें करचें तें त्या करच्या खातीर राखून आमी रावता आसतना देव आमकां हें सत जावचें पळोवंक आमकां फावो करतलो. आमी मागणें करया. मंगळ सोम्या तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमचे मदें तूं आसाय, आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणा आसाय, आमचे मागणें तूं जाणाय, आमी कितें आशेता म्हणलें तूं जाणाय आनी आमची आशा तुज्या आशेक, तुज्या अत्रेगाक, तुज्या कुशेक, तुज्या बसवण्याक सरी जाल्लें तें म्हणलें आमी जाणा आसा. आनी देखून तूं तें आमचें तें काम करचोय आनी आमचें तें आशा घालचोय आनी तें आशा पोंताक पावोवंक काम करचो देव हितूनच म्हणलें आमी जाणा. देखून कितें सक्कड आमचे कडेन उलयताय ताचे खातीर तयार जावंक आमकां तूं कृपा दी सोम्या. आमकां तें डिसिप्लीन दी सोम्या. विसर नाशें आमी समर्पणांत राव अशें. बापा साथ दी कर, म्हाका साथ दी कर, आमकां हर एकल्याक साथ दी कर सोम्या. आमी अस्कत म्हणलें तूं जाणाय आनी हर एक आमी करूंक चिंतलें तें आमी थोडे फावटी करूंक सकना म्हणलें तूं जाणाय. तुजी कृपा नासतना, तुजी सोलवणी नासतना, तुजो अभिशेक नासतना, तुजें उगडाफोड नासतना आनी तुवें आमकां व्हरून वचनासतना तुवें व्हडल्या करीत तुजे सरशील, तुज्या पुता सरशील व्हडल्या करीत बापा आमी कितेंच करूंक आमी सकना म्हणलें जाणा आसूं. आमकांच आमी समर्पण दिता. पेदून आपली दोण तुका समर्पण दिल्लें बरी, आपलें जिवीत समर्पण दिल्लें बरी, आपलें काळीज समर्पण दिल्लें बरी, तुज्या अधीन जाल्लें बरी, तुज्या अधीन रावंक आमी आशेता. आमकां चड कळीत ना सोम्या. तूं कितें दिताय तें आमकां समजता. तूं आमकां उगडापण दिता आसतना आमकां समजता. देखून आमी मागता आमकां चड उगडापण दी. आमची समजणी तूं विस्ताराय, आमचो भावार्थ तूं विस्ताराय, उगडापण आमचें थंय विस्ताराय सोम्या. तुज्या सक्ते विशांत तुज्या त्या तूं कितें करूंक शकताय आमी करचें आमी करता आसतना म्हणलें त्या विशांत चडीत आमकां समजून आनी उगडापण तूं दी. आनी सोम्या आमकां मेटांक मुखार तूं व्हरून वच.
हे दर्शन न्ही जावचे खातीर कितें आमी करी जाय. दिसान दीस आमचे कडेन उलय, हप्त्या हप्त्याक आमचे कडेन उलय, आनी हेरांकी कडेन उलय. आनी आमकां एक देव सगळ्या कडेन हें सांगते आसा, आमकां बळवंत करते आसा. आनी आमी एक एकलो कितेंच करूंक शकना. आमकां एकामेकाची गरज आसा. तें जाणा जावन सांगता आमी मुखार वचून तुजी खुशी करचे खातीर. ह्या मंगळूर शहरांत तुजें एक वर्तें काम जावचे खातीर, कोंकणी लोकां मदें एक वर्तें काम जावचे खातीर बापा आमकां साथ दी कर. तुजें तें योजन, तुजी ती खुशी जारी जावन दी आमचे मदें, मोंतोनीच्या लोकां मदें सैती. हेरे कडेन आमच्यो सर सभा तूं आशिर्वाद कर, सर सेवकांक तूं आशिर्वाद कर, सर बर्डन आशिल्ल्या खातीर, आत्म्याचे बर्डन आशिल्ल्या हर एकल्याक आशिर्वाद कर, बळवंत कर, उत्तेजन तूं दी. सो एनकरेज एवरी वन हू हॅज ए हार्ट फॉर द लॉस्ट बापा. आनी कितें पालवून गेलां गी तें परत तें जिवाळ तूं कर. खंयसर उजो पालवता, आशा पालवता, भावार्थ तो कश्टाचेर आसा, थंयसर हर एक कडेन तुजी सकत वाळय, तुजें उगडापण येवं दी. तूं आसाय म्हणलें, तूं आमच्या विशयान चिंताय म्हणलें, तूं हेरां विशयान चिंताय म्हणलें. सांपावलाक सांगिल्लें बरें, ह्या शहरांत सबासन आसात हांवें विंचलेलें, देखून तूं उलयत राव, धैर्यान उलयत राव. बापा तुज्या सेवकांक तें आयकूंक साथ दी कर. निराश जाल्ल्यांक तूं सांगता आसाय म्हणलें तें खात्री सबार तुज्या सेवकांक मेळों दी, आज सुवार्तिकांक मेळों दी. आनी वाटो उक्त्यो कर, सगळ्यो वाटो उक्त्यो कर. आमच्यो दर्यो लांब जावचे खातीर, आमचे कुंटे घट जावचे खातीर, आमचे जागे तंबाची सुवात विस्तारवचे खातीर आमकां गरज आशिल्लें सकयल उगडापण, जाणवाय, सोलवणी उतार आनी एकामेकाचो ती एक कुमोग ती मेळोन तुजी खुशी करूंक आमकां साथ दी कर म्हणून मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.